तर हो अन्नवेद गोंयचो आमी पळयतात तेन्ना आमकां 5,000 वेगवेगळे रेसिपीज व्हेज नॉन व्हेज सगळे चिकन मीठ फिश पोर्क सगळें बीफ सगळें जर धरीत आमी जाल्यार 5,000 म्हणजे जाती पाती उपजाती पोटजाती आदिवासी बिगर आदिवासी हो कसलोच विचार करनासतना आमी जर तटस्थपणान जर गोंयकार म्हणून जर गोंयच्या अन्न संस्कृताये कडेन आनी अन्नवेदा कडेन पळयलें जाल्यार अहम ब्रह्मास्मी हाच्याच बरोबर अन्न हें पूर्ण ब्रह्म कित्याक आसा ताचो साक्षात्कार आमकां जाल्या बगर रावचो ना। आमच्या पुर्वजांनी हांगा नाच माळ्यार 4,000 वर्सां पयलीं शेती बाती बागायती सुरू केली। 20,000 वर्सां पयलीं नुस्तें मारपाक दर्यार आनी न्हंयांनी आनी तळ्यांनी आनी व्हाळांनी सुरवात केली आनी 20,000 वर्सां पासून आमी हे सगळे वेगवेगळे तरेचे अन्न आज आमच्या जेवणान खाणान वापरतात। आनी आज हांगा जेन्ना हांव म्हज्या ताटान कितें वाडलां बायलेन रांदून हाचो विचार करता तेन्ना ही सगळी अन्न संस्कृताय आमचे कडेन आसा ती म्हज्या दोळ्यां मुखार रावता।